पिताचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन. सम्याच्या भडव्यान मरिये खिसबी हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस्त झाली. नमान मरिये कृपेन भरले समय तुझ्या सवयाचा स्त्रिया तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. आपले सुमेची साखर तुझ्या सिद्धप्रमाणे म्हणजे ते जाऊ. नमान मरिये कृपेन भरले समय तुझ्या सवयाचा स्त्रिया तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. आणि देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमच्या मध्ये नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सवयाचा स्त्रिया तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. भाग्यवंती देवाचे माई आम्हापासून विनंती कर ख्रिस्ताच्या सोळ्याने पावसांचा वतीर माग्या येसुम्या भडव्यान बरी खबर दिल्यावर तुझ्या पुतान ख्रिस्तले आम्ही जन झाले पुस्ता आणि कुसोर जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशले तुझी कृपा आमच्या अंतस करणारी वत मागता ख्रिस्त आमच्या सुम्या बरी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या भडव्या मुझ्या राखण्या त्यांच्या दयेन मका दिला त्या ताबेत मुझे मोत जोडाय मका राब संभाळ आणि सलय आमेन. ससनस विषय दितांका येसम्या संचय फंकोंदी समाधान यांचे विषय घेऊन देत आमेन. आमच्या बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे रास आमका येऊ तुझी कुश जशी सरकार जाता तशीच या संसारान जाव. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझ्या सुव्यासा स्त्रिया तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवती मरिये देवाचे नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुव्यासा स्त्रिया तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवती मरिये देवाचे नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझ्या सुव्यासा स्त्रिया तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवती मरिये देवाचे महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आम्ही मुखारच्या पहिले एक टेस्टामनी असा आम्ही ऐकूया आणि त्या सोम्याक अर्गान देऊन त्याची आम्ही स्तुती करूया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजे नाव आरोन हांव पोलंडांतल्यान साक्ष दिवंक आशेतां. देवान म्हज्या जिवितांत जायत्या साऱ्या अद्भुतां केल्यांत ती पुर्ती सांगूंक गेल्यार आयचो दिसच पावना. जाल्यार देवान फाटल्या हप्त्यान केल्ल्या व्हडल्या उपकाराक अर्घ पाठयता आनी तुमच्या मुखार साक्ष जावन आयती रावला. ही जावन आसा म्हजी साक्ष. जशें कुवेटांत सिव्हिल आयडी प्रोसेस जायचे जाल्यार मस्त प्रोसेस आसा, तशेंच पोलंडांत टेम्पररी रेसिडेन्स जायचे जाल्यार तशेंच प्रोसेस आसा. कंपनी थ्रू गेल्यार उणे पैसे, जाल्यार 1.5 वर्सां 3 वर्सां मुसर लागता. लॉयराचे थ्रू गेल्यार चड पैसे, 9 म्हयन्यां 1.5 वर्स 2 वर्सां लागीं ते कार्ड हाताक मेळचे जाल्यार लागता. जाल्यार हांवें कंपनीचे साद्या प्रोसिजरांत गेलो आनी म्हज्या सोम्याक आनी तुमच्या सोम्याक, तुमच्या देवाक आनी म्हज्या देवाक हांवें लॉयर जावन घेतलो. ते फाईल काडून ताबेर्नाकलांत वचून मागले हांवें, जेजू देवा हे प्रोसेस हांव करूंक येत आसा, कंपनीच्या साद्या प्रोसिजरांत येत आसा, जाल्यार तुका लॉयर कर.
तुका लॉयर करना हांव अपॉइंट करना आसा तुमचो पळय म्हूण सांगून जेजून करून दाखयलें फकत 4 म्हयन्या भितर आयडी म्हज्या हातांत मेळ्ळा देवाक जावन अर्गां देवाक जावन महिमा देवाक जावन स्तुती तुम्ही करचो सकाळी फुडें येवन मागचो तुम्ही आराधन करचो देव कितलो बरो सक्कडी तुम्ही विसरले सक्कडी तो दिवंक जाणार दिता आनी दितलोच तो बरोसो तुम्ही दोनखाण या आम्ही दोनखाण येता प्रेज द लॉर्ड थँक्यू Praise the Lord. त्या सम्राट आम्ही अर्घ दिया सगळे आमचे माईक अनम्यूट करूया या भावाच्या जिवितांत अजपा केल्लो देव आमच्या मध्ये आसा या भावाच्या जिवितांत असो लॉयर जावन असलो तो देव आज आमच्या मध्ये आसा आज त्या देवाक आम्ही अर्घ दिया आमचे माईक अनम्यूट कर त्या देवाक कितेच असंभव म्हणले ना त्या देवाक आम्ही सगळे आमचे माईक अनम्यूट कर घडी भोव स्तुती करूया हालेलुया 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 देव जीव असा आम्ही स्तुती करता तो देव आमचे मागणे ऐक आम्ही स्तुती करता तो देव बहु सत्वन जाऊन असा महान महिमा पाहू सर्व स्तुती पाहू सर्व आराधना पाहू सगळ्या स्तुती करू जेजू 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 यशियाला बरा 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 हालेलुया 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 जेजू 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 जोशुआ 1:9 जोशुआ 1:9 हांवें तुका फरमायला न्ही आणि थीर राव नाका आणि दैरसाने नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तू खंय गेल्यार तुजे स्वास्थ देवाचे उतर बसयता ह्यो भाव जेन्ना पोलंडाक पाय दवरतल्या दिसा जावन हे उतर क्लेम करता मागून आसा या उतराच्या बोळान तो हर एका मेटान तो चलता आसा तो जेन्ना पोलंड वेचा पयलेच जेन्ना ताणें म्हाका कॉन्टॅक्ट केल्ले ताका एकच सांगलें जोशुआ 1:3 आणि जोशुआ 1:5 जोशुआ 1:9 रिपीट कर एका दिसा नियाळ ते उतर ऐकताना आमकां बोळ मेळटा ते उतर ऐकताना आमचे थंय निराशपणाची ते सकत आमकां सण येता सुमार म्हाका लागता 2 वर्सां आदी ते टेस्टमनी आम्ही येदोळच सकाळींच्या मागण्यान शेअर केला केदळाची कुठं आसता म्हाका एक बहीण UK तावन सकाळी हांव कामा बैसर जाल्यार म्हाका तिचे मेसेज ब्रदर म्हाका काम मेळ्ळा इंटरव्यू जाला ट्रेनिंग जाला आज म्हाका एग्जाम आसा लास्ट चान्स आज हांव तातूं पास जायनातल्यार त्या एग्जामेन हे काम मेळना ब्रदर प्लीज म्हाका ह्या मागण्याची ह्या कामाची म्हाका मस्त गरज आसा
त्या भयणीक येसू उतर धरले. जोशुआ 1:1-9 हे वास. मागण्याक वेच्या पहिले इंटरव्यू एक्झाम एक वेच्या पहिले वास. तो एक्झाम बरोवच्या पहिले वास. कंटिन्यू क्लेम कर. जोशुआ 1:9 तू खंय गेला रे, तुझ्या सोबत जेजू असा. क्लेम कर. त्या भयणीची इंटरव्यू जाल्या उपरांत ताका 1 महिनो ट्रेनिंग आसले आणि त्या ट्रेनिंगा उपरांत ताका एक्झाम आसली, टेस्ट. ती टेस्ट पास जाल्यार मात्र तिका काम मेळटा. फर्स्ट अटेम्प्ट दिता आसतना ती मस्त कॉन्फिडंट आसली. तिने चिंतलें की हांवें सगळें बरें करून शिकला. कितें पुरो ट्रेनिंग म्हाका दिला. म्हाका बरें कोत्ता आसा. हांव खंडे जावन पास जाता. पूण केदाळा ती एक्झाम एक थंयसर बसली. जेन्ना तिने पळयले क्वेश्चना, जी कितें क्वेश्चना तिने पळयले आणि जे कितें तिने आयकल्ले, जे कितें तिने एक्सपेक्ट केल्ले, टोटली डिफरंट. तिचे कॉन्फिडन्स लेवल 100% डायरेक्ट 0% देवले. कंप्लीटली निराशेन भरली. फर्स्ट अटेम्प्ट फेल. तिने चिंतले वडना सेकंड अटेम्प्ट दिता. सेकंड अटेम्प्ट फेल आणि थर्ड अटेम्प्टान देवाचो आदार मागचो वास बी म्हणून तिने चिंतले आणि म्हाका कॉन्टॅक्ट केले आणि हे उत्तर दिल्ल्या वेळा तिने क्लेम करूंक सुरू केले. तिका मस्त रिलॅक्स जाले. तिचे कॉन्फिडन्स लेवल वाढले आणि एक्झाम एक त्या हॉलांत बसल्या वेळार परतून ते उत्तर तिने वाचले. तिच्या दोळ्यांतल्यान दुखान देवून आयली आणि तितले मात्र नाही, तिका बगले की तिका तिचे कॉन्फिडन्स 0% आसले 100% काय. आणि तिने एक्झाम दिली आणि थर्ड अटेम्प्ट एकाच त्या देवाच्या उतराच्या बळान कम्प्लिटली ते बऱ्या मार्क्सांनी ते एक्झाम पास जाली आणि तिका ते काम मेळ्ळे. आणि ती आज लंडनात एका जाग्यार एअरपोर्टान कोणाक एक काम करना आसा. देवा करगा आज तस्सो देव ये उतर बसयल्लो तस्सो देव आमच्या मध्ये आसा. तो म्हणता तू खंय गेल्यार हांव तुजे सोबत आसतलो. जोशुआ 1:5 देवाचे उतर म्हणता तू जिवंत आससर कोणूच तुझे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव मैजे सवय आसलो तशें हांव तुजेय सवय आसतलो. वय मैजे सवय आसलो तस्सो देव, मैजेक जैत दिलो तस्सो देव, मैजेक जो बकरे सरोन आसलो त्या मैजेक इजिप्तात तावन खनिकर दावुल्ल्या त्या मैजेक बियाण लिपोन बसल्या त्या मैजेक देवान कशें सोलोन वेले तस्सो देव आमकां सोलोन व्हरता. तस्सो देव आमकां सोलोन व्हरता. जोशुआ 1:3 हांवें मैजेक बसयल्ले प्रमाणे तुम्ही पाय दवरता ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. ह्या भावान आज टेस्टमनी दिली. ताणे लॉयरांचेर भरवसो दवरुना. ज्या कोणे सांगले तू त्या टेम्पररी रेसिडेन्साक तू अप्लाय करताय, वर्क परमिटाक अप्लाय करताय, हे कोर्स लागता साहेबा. तुवें त्या एजंट तुवें थंय डायरेक्ट गेल्यार 1.5 वर्स लागता. आणि तांचेर भरोस दवरना. तो म्हणालो म्हाका ह्या गावात हाडले जेजून हाडले. म्हाका कोणेय मनशान हाडूना. म्हाका वकील जावन जेजू आसा. ताणे सांगला जोशुआ 1:3 ही सुवात तू म्हाका दिता म्हणून. ताणे सांगला मैजे सवय आसल्या परी तो म्हजे सवय आसता म्हणून. ताणे सांगला तो म्हजे संगत सदांच चलता म्हणून. आज तो म्हजे आनी तुजे सवय चलता. तो म्हजे आनी तुजे सवय चलता. ह्या देखून परत एक पटी सगळे आमचे माईक अनम्यूट कर. आमचे संघ्याच्या देवा परत एक पटी
घट्ट तळान स्तुती करया, घट्ट तळान स्तुती करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. यार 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 गोमटेचे दुःख जेजू याकडे स्पर्श करणं सा. जेजू तुझे संगत सा. जेजू तुझे संगत सोलन होते सा. हालेलुया, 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 हालेलुया. या शियाला बरा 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 बरा. Hallelujah, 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 hallelujah. Yeah, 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 yeah. Bara, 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 bara. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Bara, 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 bara. Hallelujah, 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 hallelujah. Kriya. जरा स्तुती करूया. जे तकलीफ पडा पण जेसू गुण करता. घट्ट जरा स्तुती कर. हालेलुया, हालेलुया. तेवढ्याची जेसू समर्पण दे. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. विक्त सा जेसू समर्पण देऊन माग गमट्या शिऱ्याची पडल्यापर्यंत समर्पण. हालेलुया, हालेलुया. सांगले ऐका ना तुझ्या भुरग्याविषयी तुका मस्त खंत असा त्या घडी जेजूक समर्पण देऊन माग तुझी खंत जेजूक समर्पण दे. तुझ्या खंतीद्वारे तुझे कितेच तू बदलूंक सका नाही पण जेजू सगळे करूंक शकता. हालेलुया, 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 हालेलुया. Thank you, Jesus. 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 Hallelujah. Jesus. Isaiah 48:17. Isaiah 48:17. आज तू विचारतस आहे देवा माका तू वाटत काय देवा तू वाटत काय आज देवाचे उत्तर म्हणता आज हांव तुझो देव तुझो सर्वणदार तुवें सोलोंक जायते वाटेन हांव तुका चलयता तुवें खंयच्या वाटेन वच जय म्हण म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा तू चिंती नाका तुझे वाट सगळं बंद जाल्यात म्हणून ना तुझे सांगाता हांव आसा तुका हांव सारख्या वाटेन चलोवन आसा धडबड नाका हर एका कैकी वेळ आसा वेळ आसा वेळ आसा घाबर नाका तू घाबरची गरज ना हांव देव सगळ्या संसाराचो रचणार जेरेमिया 32:27. ह्या बुधवाराचे दिसा आमचे जीवित समर्पण देवया त्या सोम्याच्या हातांत राईट पायाच्या दोंपराच्या वयल्यान कोणाक एक तर कातरल्या परी थंयसर दूख आसा अशे चिरल्या परी जेज तुका स्पर्श करना आसा पाठीच्या लेफ्ट सायडीन दूख आसली ह्या घडये ते उणे जाल्लो अनुभव जाता आसा तुका जेजू दे क्लेम कर हिलिंग आणि जेजू करगाली हे उतर सांगात म्हणून या घडी 3 फुटी घट्ट तळान क्लेम करूया. Isaiah 48:17. सर्वेस तुझो सर्वणदार पवित्र देव वश म्हणता सर्वेस तुझो देव वैद्याचे ते आवश्यकता तुवें सलोंक जायते वाटेन चलयता. Isaiah 48:17. सर्वेस तुझो सर्वणदार पवित्र देव वश म्हणता हांव सर्वेस तुझो देव तुवें सलोंक जायते वाटेन चलयता. Isaiah 48:17. तुझो सर्वणदार वश म्हणता हांव सर्वेस तुझो देव वैद्याचे ते आवश्यकता तुवें सलोंक जायते वाटेन चलयता. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित जे सुबह आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू
या कणान विशेष रान समर्पण देऊन मागे आम्ही कितले जण कोर्टाचे केस, विजाचे समस्ये, फायनान्शियल प्रॉब्लेम, एम्प्लॉयर कस्टिता एम्प्लॉयर फोर्ट केस गेल्या, ट्रॅव्हल बान गेला, विशेष आमच्या हिंद्री म्हणल्या बाबाक समर्पण देऊया. कितल्या जणांच्या जाग्याक कोणे केस केल्या, ट्रान्सफर करून स्टे आडनायल्यात जावंक पुरो वर्सा अंता केस चलून आसा. आज कितल्याशे जणांच्या जाग्याच्या केसीन कितें पॉलिटिक्स चलून आसा. आज विशेष रान जरम जखारिया 9-8 आज तस देव आज तुमच्या त्या केसीन इंटरव्हीन करून दी. आज जरम जखारिया 2:9 तस देव तुमच्या त्या प्रॉपर्टीच्या भोवतणी उजासो पागोर जाऊन रावंदी. खंयसर तो पागोर जाऊन रावता तर थंयसर खंयचेच भियोंची गरज ना. आम्ही सांगता म्हणून येवता 3 पटी घट्ट तळान क्लेम करूया. साम 144 192 सदैव जाऊं सर्वेस्पोर मुझे खडप मुझे हात जुजात तयार करता तो मुझो मोग कोटे तार मुझे हका हाव शरणा येता पास्रांग तो मुझे अधीन करता. साम 144 192 सदैव जाऊं सर्वेस्पोर मुझे खडप तो मुझे हात तयार करता तो मुझो मोग खडप बुरुस मुझो तारक मुझी ढाल हका हाव शरणा येता राष्ट्रांग तो मुझे अधीन करता. साम 144 192 सदैव जाऊं सर्वेस्पोर मुझे खडप मुझे हात करता तो मुझो मोग मुझे कोटे मुझो बुरुस मुझो तारक मुझी ढाल हका हाव शरणा येता तो मुझे अधीन करता. नमान मरिये कृपेन बरले समजी सुवैसा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. विशेष रान या खणांत सोम्याच्या तान समर्पण देऊन माग्या. विशेष रान कितले जण पिडेस्त असतात, हरिय का पिडेस्त हॉस्पिटलान सिरियस असतात, कॅन्सर असा, शिरांची पिडा असा, पाठीच्या कणाची दुख, सर्जरी झाल्या, हरियकल्या सोम्याच्या समर्पण दिल्या. पर आम्ही मागत लावून मायकल म्हणल्या भावापासून तुम्ही मागत लावून काल त्याचे सर्जरी असली सगळे सर्जरी सक्सेसफुली झाल्या आणि सगळे बऱ्या रीतीन झाल्यापासून ते कुटुंब देवा घर गांधी ते असा. या मागण्याक एकली कोंगणी येणातली बहीण तामिळनाडात जॉईन जाते असा. तिच्या पाठीत दूख असली आणि तसेच तकलेंत दूख असली. या मागण्याच्या वेळार तिका कम्प्लिटली देवान आपडला म्हणून देवा ती अर्घा दिते असा, देवाक टेस्टमनी दिते असा. तिने तामिळांत टेस्टमनी धाडल्या जाल्यार आमकां हांगा या जमतीत आमकां तामिळ सडाव जर कोणाक येना त्या देखून शेअर करू ना. कितले जण पीसीओडी प्रॉब्लेम आसा, भुरग्याच्या देण्यापासून मागून आसात, भुरगीं सिरियस आसात, विंगड पिडा, कोणाक लम्स उदेला, सिस्टा सांभळा डॉक्टरान, एका बहिणीक ब्रेस्टांत सिस्टा सांभळा डॉक्टरान. कंप्लीट जेजूच्या नावान गुण जावचे पासून मागया. कितल्या जणांक न्हीद पडना, रात भर लढतात, बेड्डार न्हीद ना, डिप्रेशन आसात. आमची लीनाबाई विशेष रान तिच्या पायाचो गाई सोम्याच्या समर्पण दिव्या. लारिंगो मलेशिया वेळ्या या एका पिड्यांत उळवळच्या एका 2 महिन्याच्या भुरग्याक विशेष रान सोम्याच्या समर्पण दिवन सोमी त्या भुरग्याक स्पर्श करू दी. सोमेच्या त्या घायावरवी ते भुरगे कम्प्लिटली हिल जावन दी म्हणून
सांगात म्हणून हे उतर हर एक पिढी असता आमच्या कुटुंबात असल्या हर एक पिढी असता रॉल्विन म्हणल्या एका चरक्याक विशेषण समर्पण दिवन मागया कॅल्विन म्हणल्या भुरग्याक सुम्याच्या समर्पण दिवन मागया जेजू तांकां कंप्लिटली स्पर्श करून दी. 1 Corinthians 3:16 तांची कूड देवाचे मंदिर, देवाचो आत्मो तांचे थंय जियेता, देवाचो आत्मो तांचे थंय जियेता. तांच्या कुडीन, तांच्या मतीन, तांच्या काळजान, तांच्या चिंतनांनी तो देवाचो आत्मो कंप्लिटली रास करून देऊन सांगा. म्हणून हे उतर 3 पटी घट्ट त्याला रिपीट करूया. लेविटिकस 26:12 हांव तुमच्या मध्ये चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो, तुम्ही म्हजे परजा जातल्यात. लेविटिकस 26:12 हांव तुमच्या मध्ये चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आणि तुम्ही म्हजे परजा जातल्यात. लेविटिकस 26:12 हांव तुमच्या मध्ये चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आणि तुम्ही म्हजे परजा जातल्यात. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझ्या सगळ्यांचा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. सगळ्या फायनान्शियल प्रॉब्लेम, कामाचे प्रॉब्लेम, विजाचे प्रॉब्लेम असल्या हर एकल्या भावनांक समयाच्या समर्पण दिव्या. कितल्या जणांची सर्जरी असा, कितल्या मायग्रेशन ट्राय केला, कितल्यांना PR अप्लाय केला, कितल्या जणांक काम परगावान काम मेळतात ना त्या देखून तांची सिव्हिल कितल्याची विजा सिव्हिल आयडी स्टक जाला. कितले ना कितले तेंपा जावन काम ना हर एकल्याक समाजात समर्पण दिव्या. याला कितले जण मागून असतात तुमचे खुद्दाचे घर जायचे भाड्याच्या घरा राहून असतात, प्लॅन करणं असतात, सुमार 2-3 वर्ष जाऊन प्लॅन करणं असतात, खंयचेय सफळ जातात ना या येऊनच्या वर्ष करिया म्हणून चिंतून असतात जातात ना. सोम्याच्या हातान क्लेम कर मागा. आमचो देव विश्वासी, आमचो देव विश्वासी, आमचो देव आशीर्वादान दितलो देव. आज तुमच्या जीवितात असले हर एक कटकळ्यो, हर एक अडचण्यो या उत्तराच्या सत्तेन तुटून पडू दे म्हणून सांगा. म्हणून हे उत्तर 3 पटी घट्ट तळा रिपीट करूया. जकारिया 2:15 त्या दिसा जायती रास सर्वेश्वराची येतली, ती ताची फळ जातली, हांव तुजे मध्ये वस्ती करतलो. जकारिया 2:15 त्या दिसा जायती रास सर्वेश्वराची येतली, ती ताची फळ जातली, हांव ताचे मध्ये वस्ती करतलो. जकारिया 2:15 त्या दिसा जायती सर्वेश्वराची येतली, ती फळ जातली आणि हांव तुझे मध्ये वस्ती करतलो. नमान मध्ये कृपेन भरले सुमी तुझे सुवे असा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. या कणात विशेष जाता जाल्यार तुम्ही पडया. आमच्या भुरग्यांक सोम्याच्या समर्पण दिवया. तुमची भुरगीं तुमच्या संगात आसत जाल्यार तांच्या मताचेर हात दवरा. जर तुमची भुरगीं हातान संगातान नात तुमचे दोळे बंद करा आणि दोळे बंद कर तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या मुखार पिंतराया. या भुरग्यांक देवान तुमकां देणे म्हणून दिला, देणे करून दिला. ती तुमची आस्त नाही, ती आमची भुरगीं आमची आस्त नाही. देवाचे उतर म्हणता Psalm 127:3 भुरगीं देवाचे देणे, भुरगीं देवाचे देणे, देवाचे देणे, कुशीचे फळ ताचें दान, ताचें दान. त्या देखून आमच्या भुरग्यां खातीर आमी मागोंक जाय, देवा म्हज्या भुरग्याक पवित्रत्म्यान भर. हर एक दिसा आमी इतलेच मागोंक जाय, देवा म्हज्या भुरग्याक पवित्रत्म्यान भर, पवित्रत्म्यान भर. आमच्या भुरग्यांक देवाची वळख दिवंक जाय, देवाची वळख दिवंक जाय, ल्हान आसतनाच दिवंक जाय. अशीच आमची भुरगीं वायटे पेड्या संपटल्यान जावंक पुरो, खंयच्याय विंगड असकत काय संपटल्यान जावंक पुरो.
हर एक हसकत काय समाजात समर्पण दिव्या तांचे शिकप हो तांचो फुडार कितले युवा जण सैरीक सुत्ते आसात डिप्रेशनला आसात सगळ्या भुरग्यांक समाजात समर्पण दिव्या आज मागया काळजांत मागया आमची भुरग्यांचो फुडार आशीर्वादी जावं दे आमची भुरगी फुडारी जावन आमच्या भुरग्यांक देव रूपीत करू दे राष्ट्र चलोवचो राज्य चलोवचो पवित्र सभेन मुखेलपण घेवचो सुवार्ता परगट घेवचे मुखेली जावन प्रवादी जावन फुडारी जावन देव आमच्या भुरग्यांक विंचून काडून दे म्हणून मागया सांगात म्हणून येऊ तर घट्ट तळान 3 पटी क्लेम करया साम 22:30-31 जी मुर्गी बाळाची सेवा करतली इतले पिळगे सलमा येऊची ताची नीत करून म्हणटली हे सगळे सर्वेस्परान केला साम 22:30-31 जी मुर्गी बाळाची इतले पिळगे खबर सांगतली येऊची असा ते संतते ताची नीत प्रगट करून म्हणटली हे सगळे सर्वेस्परान केला साम 22:30-31 जी मुर्गी बाळान ताची सेवा करतली इतले ती सर्वेस्परान खबर सांगतली सलमा येऊची असा ताची प्रगट करून म्हणटली हे सगळे सर्वेस्परान नमान मरिये कृपेन भरले सुमित तुझे सुव्यासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू आज तुम्ही आवई बापई तुम्ही हे उत्तर क्लेम करा हर एका दिसा आमच्या मध्ये कितलीशी जना आम्ही मागता एक दिसा देवा मुझे भुरगे देवा मुझो भुरगो देवा मुझे भुरगे देवा मुझो भुरगो पण आम्ही तितलेच कंप्लेंट करता हेरा लागी कंप्लेंट करता मुझो भुरगो शिकना मुझे भुरगे सांगला ऐकना मुझे भुरगे तें करता मुझे भुरगे हें करता खंतीन हर एक दिसा असता आज तावन ते सगळं आम्ही रावया आणि येऊ तर क्लेम कर मागया तांच्यापासून क्लेम करया मुजी भुरगी बळा ताची सेवा करतली क्लेम करा देवाचे उतर जिवे हे उतर तुम्ही क्लेम करता जाऊन पळया एक दिस तुमची भुरगी ताची सेवा करतली आणि ती देवाची उतर हेरांक दितली एक ना एक रितीन ताणी मागण्यास चलायचे म्हणून ना त्यांचे वडलं प्रिचार जायचे म्हणून ना देवाच्या राजांत प्रिचार जाऊनचे काम असचे नाही जांग पुरो एवकरिस्टिक मिनिस्टर जाऊन जांग पुरो अनेकांच्या इगर्जेच्या कामाने मेथर जाऊनचे इंटरसेसर जाऊन ते देवाचे काम जाऊन असा त्या देखून उतर क्लेम करया आज तुम्ही निराश नसात उतर ऐकत नसता मागीर भुरग्यांक पळयतना सांजेर भुरगीं कामात येतात इस्कारात येतात निराश जातात कितलेशे जाणांनी तुमच्या तोंडांत सांगलें आसा काल्याक जल्मलो कडना म्हणून बक्षणे म्हाका समया लागी ते ताणें दिले देणे त्या देखून आमी ताचे पासून देवाक खेरगां दी जाय आणि ताळे दिल्ल्या त्या भुरग्याक आमी ताच्या आतां समर्पण दिवन हे उतर क्लेम करूंक जाय जाल्यार कितलेशे जाणां विंगड गरजा पासून मागोन आसात या युट्यूबाचेर या झुमाचेर मागोन आसतात एकल्यांक सुम्याच्या समर्पण दिवया सगळे आमच्या दोळ्यांत आमच्या दोनी हात वयर बारया जाल्यार कितले जाणां मागोन आसात तांकां एकल्या सुम्याच्या समर्पण दिवया सिरिल फर्नांडीस
वेनिटो फर्नांडीस तुझे सगळे मेडिकल प्रोसेस कितेंच अडकळ नसा जावचे बसत निशा म्हणल्या बडीचे सगळे विजाचे प्रोसेस सक्सेसफुल जावचे बसत लेनी वेगज लविटा जविटा विशेष बरे प्रपोजल तांकां मेळचे बसत जुलियट डिसूजा तुझे सिव्हिल आयडी इश्यू जावचे बसत प्रेसिल्ला डिसूजा मायकेल सुरेशचे विशेष सगळे इमिग्रेशनचे प्रोसेस सगळे इस्रायलची विजा किती अडकळ नसा जावचे बसत आन कार्डोजा विशेष रान समाजाचं समर्पण दिव्या अलेक्स म्हणलं भाव ताका समाजाचं समर्पण दिव्या लास्ट 7 महिन्यात जाऊन त्याचे कामाचे प्रॉब्लेम असा समाजाचं समर्पण दिव्या लिल्ली फुटाडो समाजाचं समर्पण दिव्या रेचल रॉकी लिझा या भुरग्यांक जुलियाना लिल्ली समाजाचं समर्पन दिव्या माग्य विशेष रान रेचल रॉकी विशेष भुरग्याचे देण्यापासून तो समाजाचं समर्पण दिवन माग्या सिरिल फर्नांडिस Maxi Pereira, Good Vibes, Maxim Pereira, Asensa Dias, Josephine Lobo, Nima de Souza, Simon Dias, Juliet Barreto, Sheldon, Steffi, Adriel, Susan Rodriguez, Julian Mascarenas, Melcy Rodriguez, Divya, Rani, Hilda, Sylvia, Sansia, Aaron, Austin, Angeline, Sandeep, Santosh, Arun Vaz, Daryl, Jitesh, Genesia, Giselle, Cinderella, James, Jesse, Joyce, Michael, Juliet, Stephanie, Jason, Stephen, Jyoti, Kishore, Vida, Calvin, Kathleen, Larissa, Lena De Souza, Lena, Melvin, Cheryl, Sonal, Teresa, Lidwin, Valerian, Sonal, Audlin, Henry, Margaret, Riston, Milburn, Maria, Mary, Nancy, Pradeep, Praveen, John, Rinna, Algar, Gilbert, Tara, Vida, Kishore, Calvin, Kathleen, Vijay, Maxi, Brenda, Rocky, Renvik, Rina, Arun, Teresa, Kashmir, Travel. समयाच्या समर्पण दोन्ही हातोर बऱ्या आमची सगळे मागण्या समर्थ आजच्या दिसा संजय सोलोनसचे डिवाइन वर्ड मागण्या समोर विशेष समयाच्या भेटून दिव्या आमचे राईना आणि कितलीशे जण मेंजुगेरे गेल्यानंतर या हप्त्यांत अकरेशे या हप्त्यांत आता इंस रस्तली या हप्त्याच्या अंडाक मोस्टली पाठी येतले विशेष सरान मरी माय हांचे सगळे मागणे स्वीकार कर जेजू लागी पावून दी आणि जे कितें ती मागून आसात ते सगळे देवाची खुशी वय जाल्यार आणि ताच्या महिमेक जाल्यार फावो करून दी विशेष सरान नोबियस नजरेत या बणीक विशेष सरान समाच्या तन भेटून दिव्या नॉर्विन या चरक्याक समाजाचं समर्पण दिव्या दोन्ही हात रुबान घट्ट तलाने कडी बसू ते करूया हालेलुया हालेलुया बाप्पा या सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक समर्पिता जोशुआ 1:9 आम्ही काही गेले आमच्या संगत आज म्हणतोय सांगलाय बाप्पा या उतराचेर पात्यर मागता या सगळ्या भुरग्या संगत आज तू त्यांच्या हर एकल्याचो आशीर्वाद घाल आज ते खंयच्या कामात हात घालतात त्या हर एक कामाचे आशीर्वाद आयचे देवन येऊ दे आयचे दिस या हर एका भुरग्यांक सोलन वर भायर भितर वेताना आज कुटुंबात आज हर एका जाग्यार तांचे आशीर्वाद देवन दी जेजूच्या पवित्र बळवान नावान मागता बाप्पा आमेन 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 नमान मरिये कृपेन बदले समित येशुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र प्रेज द लॉर्ड विशेष कळवणी आज संजेर
डिवाइन वर्ड magnas mot yes zoom link chir India so time 9:45 tauno 11 o'clock share praise and worship word of God healing services sale vishesharana talk tiunko brother Dr. Jayanand English and sale there will be talk in English by Dr. Jayanand from Bangalore Jesus Cares Ministry vishesharana तुम्ही जॉईन जाया हेरांक सांगा आणि कोणाक तुमका बरेपण जाल्ले टेस्टमनी दिवंक आसा या पिटिशन धाडूंक आसा तर 9900332411 परतून सांगता 9900332411 या नंबराक तुम्ही मेसेज धाडी येता तुम्ही कॉल करता जाल्यार पहिले मेसेज धाडा कॉल करता जाल्यार पहिले मेसेज धाडा कॉल करियत गी म्हणून कित्याक थोडे फाटी हांव बिझी आसता वाटेर आसता म्हाका फोन उखलूंक जायना मागीर तुम्ही फोन उखलूना आमचे नाका पयलें सांगता तुम्ही कोणेय फोन केल्ले हांव उखलूंक जावना जाल्यार आय एम सॉरी मागीर तुमकां परतून फोन करूंक ट्राय करता या तुम्ही म्हाका परतून मेसेज धाडा या फोन करा या तुमची वॉइस मेसेज घाला फाल्यां ब्रेस्तार फाल्यां आमची फिजिकल मग्न जमत ना फाल्यां इगर्जेन थंय पॅरिश फेस्ट चलता त्या देखून फाल्यां मग्न जमत ना तुमकां हर एकल्यांक देव आशिर्वादांनी बेसावांनी आनी कृपेन बरोवन दी आमेन प्रेज द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू Praise the Lord, brother. Praise the Lord, brother. God bless you. प्रेज द लॉर्ड